भारतीय घटनेक साक्षी दवरून सोपूत घेता की हांव 2022 गोंय राज्याचे विधानसभा वेंचणुकेत निवडून येतकीच म्हजो 5 वर्सांचो आमदारकीचो कार्यकाळ भारतीय घटनेन दिल्ल्या नेम पाळून काँग्रेस पक्षाचो आमदार म्हणूनच पुराय करतो। हांव म्हजे 5 वर्सांचे आमदारकीच्या कार्यकाळात काँग्रेस पक्षा कडेन निष्ठा दवरून प्रामाणिकपणान लोकांची सेवा करतलो। हांव म्हजे 5 वर्सांच्या आमदारकीच्या कार्यकाळात केन्नाच पक्षांतर करचो ना। हांव म्हज्या 5 वर्सांच्या आमदारकीच्या कार्यकाळात आमदारकीचो राजीनामो दिवन दुसऱ्या पक्षान वचपाचो ना आनी दुसऱ्या खंयच्याय पक्षाच्या वतीन वेंचणूक लढोवचो ना। हांव म्हज्या 5 वर्सांच्या आमदारकीच्या कार्यकाळात लोकांची सेवा करपाक आनी गोंय राज्याच्या हिता खातीरच वावुरतलो आनी लोकशाय घटमूट करून गोंयाक सांवसारीक पांवड्यार विंगड क्षेत्रांनी मुखार हाडपाचो प्रयत्न करतलो।